आमची माड्याल गावचे सगळे लोक एक झाले. आता जो प्रोजेक्ट येता पहिले आमकां सांगलेले की मेराबाग या न्हंयचेर बंधारो येतलो म्हणून. त्या बंधाऱ्याक कोणाक आजूबाजूच्या लोकांक कॉन्फिडन्साक घेयनासतना हो प्रोजेक्ट उबारलो गेल्लो येता अशें आमकां कळोन येयलां. सो पयलीं एक इनिशियल मिटींग जाल्ली आमची सगळ्यांची. सो आतां आमकां अजुनूय दिसून येता तें काम खंय स्टॉप जाल्लें ना. सो आतां आमी गव्हर्मेंट कांय एक्शन घेयना, हायलायट बीन केल्ले आसा, हे ग्रामसभेकूच बीन विशय चर्चेन आयिल्लो आसा. तरी आसतना खंय तरी हें काम अजुनूय सुरू आसा. सो आतां असो वेळ आयला की आमी थंय वचून काम बंद करपाचें. सो आतां आमी जे आडेकडेचे गांव आसा, मेराबाग, पैण्या, माडेर म्हणा किंवा धडे, हे सगळे लोक एक जाल्ले आसा आतां. कित्याक ही जी व्हडली न्हंय आसा थंय जर बंधारा घातलो जाल्यार आमगेली भरती सुकती येता, तेजेर कांय विचार जाल्ले ना. आनी सायडीन घरां तेकोन आसा आनी आमगेली भाड्डां आसा, शेतां आसा, ती बुडपाचो खंय तरी एक भंय आसा.